आनी खूब चलता. काल एक स्टेटमेंट येयलो आनी खूब गांजा कितें तें आमकां खबर न्हू. तें म्हाका आमकां लागना. तें म्हाका सर आमचे नार्कोटीक सेल पळयता न्हू. हय ओमाचे ना पण अदरवायज असलें तुमकां दिसना असलें आसूं उपकारना न्हू. असलें आसूंकूच जायना. असलें सगळें निवळ करपा जाय. कोण करता तांकांय भितर उडोवपा जाय. पूण हे आमदार उलयता म्हणून पडटा कितें आमदारांक हे सोंपता उलोवप कितें गांजा म्हणटा पळय ते आनी हो गांजा करता तो गांजा करता म्हणटा पळय ते आमचे गोंयांत ते जावंक जायना. आमचें गोंय सेफ उरपा जाय. आमचे भुरगे पेड्यार जावपा जायना आनी लोकांकूय भायर ट्युरिस्टांक अशें जावपा जायना की लोक गांजा सारके येता आनी काय ना. लोक येता हांगा रेस्ट घेवपाक. बरे लोक हांगासर आसात. गोंयची आमची हें आसा डिफरंट कल्चर हें आसा. आमची मंदीर आसा चर्च आसा मशीद हें सगळें पळोवपाक ते येता. बिची बऱ्यो आसा आमच्यो ते आनी बरीं बरीं हॉटेलां आसा हांगसर ते रावपाक येता. ते सद्या येवचे म्हणून आमकां नाका आशिल्लें गांजा बिंजा कांय नाका. पूण एका टायमार तुमी होम मिनिस्टर आशिल्ले तुमचे कडक हें आशिल्ली न्हू तेन्ना असलें कितें आनी आतां तांदूळ वांट्टा न्हू.